Like, subscribe, and get notified. आज हांगा येयला कारण म्हणल्यार एक फेक जॉब रिक्रुटमेंट चालू आहा ONGCचे नांव आनी फेक म्हळ्यार कितें इतलें हें जाता की पेपराचेर पयलीं एड घालतात की जॉब्स आसा म्हण ती वेरियस टायप्स ऑफ जॉब्स इंजिनियर्स आनी डेटा ऑपरेटर्स वेल्डर्स सगळे अशें करून आनीक तांकां CV धाडपा लायता CV धाड उपरांत मागीर ऑनलायन पेमेंट करपा लायता हे फॉर्माचे ताजे उपरांत आनी कसले शूज आनी युनिफॉर्माचे ताजे उपरांत आनी ट्रेनिंगाचे अशें करून डिफरंट स्टेजीस डिफरंट एमावंट आमचे लोकां कडेन भुरग्यां कडेन हे कलेक्शन करता एश्युरन्स दिवन की तुमकां ONGC परमनंट जॉब दिता आनी इतल्याचें स्वप्न ते इतले हे आसा की तांकां सेलेक्शन आनी कन्फर्मेशन लेटर सुद्दां दिता ONGCच्या नांवान आनीक जॉयनींग आमच्या ज्या कंप्लेनंटाक जो हें दिल्लो आसा ऑफर लेटर दिल्लें आसा लेटर ऑफ जॉयनींग 3 तारखेर जॉयनींग आसा म्हण 3rd मार्च पूण हें ONGC को कन्फर्म केलें जाल्यार मागीर सगळें फेक म्हूण कळून येता आनी हें जे रॅकेट चलता मोर दॅन अ मंथ जालें आतां आमी जेन्ना इन्क्वायरी काडपाक लागले तेन्ना आमकां समजून येता की हें कितलेशे म्हयने जाले म्हण हें चलता सिरियस हें आमी दाखोवन दिवपाक सोदता आतां आमचे हे भुरगे कित्याक लागून अशें फसता कित्याक अनएम्प्लॉयमेंट वाडला ऑल ओवर द कंट्री अनएम्प्लॉयमेंट वाडला एक वाटेन भुरगे फसता आनी दुसरे वाटेन फ्रॉडस्टरांचे हें जालें अमृत काळ जाल्लो आसा सो अमृत काळ सांगपाक जाल्यार फ्रॉडस्टरांचो आमी कसले जायते भशेनचे काळ आमी आयकूं येता पूण अमृत काळ फॉर फ्रॉडस्टर आमी डिमांड करता की हे जे कोणाचे लॉस जाला ते ONGCन भरपा जाय सांगपा म्हळ्यार कित्याक ONGCन हाजेर क्लॅरिफिकेशन सारकें दिवना भुरग्यांक हाजेर पळोवणी दिवना ताका लागून आज पासून भुरगीं फसता आमी लिस्ट करताले कोण हितून फसले आनी आमी रिक्वेस्ट करता जे कोण हाजे शिकार जाल्ले आहा तांणी आमकां कॉन्टेक्ट करचो आनीक आमी तांचो हो जो हें आसा लॉस जाल्लो आहा तो आमी गव्हर्मेंटा कडेन झगडपाचो आमी प्रयत्न करतले कित्याक फायनली हे पयलीं सद्या बेकार आहा म्हण पयलीं सद्या जॉब सोदतात आपल्या आवय बापूय कडेन पयशे मागून फारीक करतात कित्याक आपल्याक एक जॉब मेळटलो म्हण आनी आवय बापूय एक आशेन आपल्यालो भुरगो जॉबार लागतलो म्हण हें चिंतून तांकां पयशे दितात पूण चोवपाक गेल्यार मागीर सगळें फेक म्हूण ठरून येतात सो हेजेर आमी डिमांड करता इन्क्वायरी जावची आनी आज गव्हर्मेंट जबाबदार सांगपा म्हळ्यार आजच्या दिसा हो